Alphaland Plaza. Okay. Which of floor, sir? कार्यकारी मंडळ तसेच जे सेवेकारी तुझ्या पायाकडे येलेले असतात जे तुझे नाव घेऊन नवीन वर्ष सुरुवात झालेले असतात जे तुझे नाव घेऊन जे देवस्थानाची कामं करता पुढे सरकारी उत्सवाची तयारी करता पुढे सरकारी सगळी कामं तुम्ही देवाच्या मनासाठी घडून देऊ जे देवांच्या देवस्थानाविषयी जे किती बायसून कोणाचे मंडळ आहे आपल्या पायाकडे जोडून दोन सगळ्या देवांच्या कार्यकारी मंडळात तरी वर्षाची अखंडी आरोग्य दे आयुष्य अन्न असं गोष्टी कल्याण देवा ना तू खूप आहे ना दुसरं देवाचं जाते उत्सवाचं भुरग्या बाळांकडे मला देवा गरमटे सगळ्यांकडे सुशेक दिवचे जे आपले काम व्यवसाय व्यवहार करतो कामांबरे देवा त्यांना मनासाठी यश प्राप्ती करून देऊ जे देवा त्यांच्या विषयी जे आपल्या पाय मला जोडून बरं देवाच्या कुटुंबात देवा बरे वर्षाची राखंडी आरोग्य दे अन्न वस्त्र देवा बरे देवा बुडेश्वर
सिद्धिविनायक देवस्थान जो देवाचा वार्षिक जत्रे उत्सवाचं मान अर्पण करून जी देवाच्या पायडे सेवा केला ती पावन करून घे जे देव सगळे कार्यकारी मंडळ सेवेकारी जे देव वार्षिक प्रमाणे तुझ्या पायडे जे देव देवस्थानाभिषेक केलेल्या घडण्यासाठी सगळे तू आपल्या पाय पुन्हा जोडून धरले जे देव नवीन वर्ष लागलेले असतात ज्या वर्षात तुझ्या नाव घेऊन देवस्थानाची कामं करतो सगळे तू आपल्या पाय जोडून धर कल्याण कर आणि देवा बरे कर सांगणे राखण केलंय आशीर्वाद पैकी राखण केलंय वाटे जो पूर्ण उत्सव याच्या पैकी जे बाबा येतेशा जो बाबा किराणा देवा मुळेश्वरा चंदन वार्षिक जत्रे उत्सवाचं मान अर्पण करून जी देव आमच्यामुळे झाल्यावर आहे आमच्यामुळे झाल्या बघा देव समर्था बाबा मुळेश्वरा श्री गणपती देवस्थान आणि सपाट जे देव वार्षिक प्रमाणे जो देवाचा उत्सवाचं मान खेळाचं मान कोणावरती जी देवाच्या पायडे सेवा केला ती पावन करून घ्या जे देव सगळे कार्यकारी मंडळ तसेच जे देव सेवेकारी वार्षिक प्रमाणे तुझ्या पायाकडे येलेले असा जे देव नवीन वर्ष सुरुवात झालेले असा ज्या या वर्षान तुझे नाव घेऊन जी देव देवस्थानाची कामं करता पुढे जातले जे देव उत्सव बी असतलं सगळ्या देवांच्या मनासारखं हातीन देवा साजरा करून दिले तसेच देवस्थानातर्फे जे किती खोटेनाटी जे किती कोणाचे वाईट असतात सगळे तू आपल्या पायाकडे जोडून धरून त्यांच्या जीवाकडे आरोग्याकडे हातीकडे पूर्ण राखण्याची सगळ्यांनी एकमेकांनी एक विचार देवा तुझे नाव घेऊन पुढे ज्या प्रसंगात ज्या संकटात देवा तुका उलो करता सदैव देवाची कृपाची आशीर्वादांचे दोन सगळ्यांबरी जत्रेच्या हार्दिक शुभेच्छा. चला मारो नमस्कार, हांव डॉक्टर तारा गारोलकर, कावन्सिलर म्हापसा म्युनिसिपालिटी आनी चेअरमॅन ऑफ पब्लीक स्ट्रीट फेर्स. आयज बोडगेश्वराची जात्रा आमचो म्हापशाचो राखणदार. ह्या जात्रे निमित्ताने सगळ्या गोमंतकांक आनी म्हापशेकारांक जात्रेच्यो शुभेच्छा. तुमी जात्रेक येवचे हांगासर आनी जात्रेक ह्या देवाचें दर्शन घेवचें ही तुमचे कडेन इच्छा. आनी देव बोडगेश्वर सगळ्या गोमंतकाचेर आपलो आशिर्वाद सदांच थेयतलो हे देवा कडेन मागता. नमस्कार, हांव विकास सारोलकर, कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 8 म्हापसा. सगळ्यात पयल्या स्वातीर सगळ्यांक आमच्या म्हापशेकारांक आयच्या ह्या 91व्या जत्रोत्सवाची सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा. सगळ्या गोंयकारांक आनी म्हापशेकारांक एकूच मेसेज दिता, आमी आयज आसा हांगा बोडगिनी. हांगासर वातावरण इतकें भक्तिमय आसा की सगळ्यांच्या तोंडान एकूच नांव येता, श्री बोडगेश्वर प्रसन्न. तुमी मागता सगळ्यां कडेन तुमी हांगासर येवपाचें आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो. देव बरें करूं. आमचो 91वो जात्रा उत्सव थाटात साजरो चाललो आहा.
मी पहिल्या लोकांची गर्दी सिस्टमॅटीक केल्ली ह्या वर्सा आमी अरेंजमेंट केल्ले आहा एंट्री सुद्दां लोकांक 2 पेंडल घातलेले आहा जो एक ताका लागून लोकांक वतना रावपाची गरज ना लोक घोळ येवन मेळलेले म्हणून आमी सिस्टमॅटीक अरेंज केल्या विथ द हेल्प ऑफ मॅनेजींग कमिटी अध्यक्ष बाकीचे मेंबर लोकांची पळोवंक गेल्यार तुमी एक नजर मारात सिस्टमॅटीक जेवणाची लायन वता भायर वचत जाल्यार सिस्टमॅटीक दर्शन जाता सो सगळ्यांची वेवस्था केली आहा हांव म्हणटा ऑथॉरिटीक हांव थँक्स करता पुलीस डिपार्टमेंट डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार तेंच्यांनी आमकां बरो हेल्प केल्लो आहा मेन म्हटल्यार हांव भाविकांचे मना काळजासून थँक्यू म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी सिस्टमॅटीक दर्शन घेता सिस्टमॅटीक जेवणाक घेता सो तेंचे हांव मनपूर्वक आभार मानता आनी हो 91 जात्रा उत्सव आमचो आयच्यान सुरू जाला काल वाडदिवस जालो आनी आयच्यान प्रोग्राम चालू आहा सांजच्या अंतरा कुलकर्णी सुहृद नाया दास नवा रनर्स अप लोकांनी तेजो स्वाद घेवचो येवचे सांजचे 7:30 अशें 8 तारखे पर्यंत आमचे प्रोग्राम चालू आहा लोकांक फेरी भरलेली आहा तरेतरेचे स्टॉल लागलेले आहा सो सगळ्यांक भाविकांक म्हणटा सिस्टमॅटीक घेवचें दर्शन घेवचें आमकांय बरें दिसता हांगा चड भावीक येयल्ल्या कारणान आमच्या देवळाचे फेमस जाता आमी आनी देव बोडगेश्वर हो गोंयान अख्ख्या जगान फेमस आहा जी तुजी इच्छा आहा तेज्या फुड्यान मांडपाची बऱ्या हितून मांडपाची आनी कितलो कसलो संकट आसा रातचो आसूं दिसाचो आसूं तेजें नांव उलो घेवपाचें आनी तो तुमकां पावता ही मना पासून तुमकां हांव शुभेच्छा दिता जात्रेची देव बरें करूं शेखर नायक तुका जात्रेची सगळ्यांक नोंदणी परवी तशेंच सगळ्या भाविकांक ह्या अन्नाचो लाभ घेवचो आनी देवाचो आशिर्वाद म्हणून फुडल्या वर्सा मेरेन होच आशिर्वाद आपूण बाळगचो आनी शेखराक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सगळे कोपऱ्या मेरेन पावता सगळे न्यूज सगळ्याक पावयता म्हणून नमस्कार सगळ्यांकी बोडगेश्वर जात्रेची शुभेच्छा हांव मागता सगळे गोंयकारांक की हांगासर येवपाचे जात्रेचो लाभ घेवपाचो तशेंच दनपारचो हांगासर महाप्रसाद आसा महाप्रसादाक आतां पळयत जाल्यार कालच्यान सुरू जाला ऑलमोस्ट 5,000 वयर लोक एवरीडे येता सो सगळ्यांनी ह्या जात्रेचो लाभ घेवपाचो आनी हांगासर बोडगेश्वराचो आशिर्वाद घेवन फुडले हे वर्स सगळे बरे भशेन जावचें अशें मागता आयज आमच्या बोडगेश्वराची जात्रा आसा तेन्ना म्हापशा ही सुप्रसिद्ध जात्रा आसा आनी खूब व्हडल्या प्रमाणान भरता तेन्ना सगळ्या लोकांनी दर्शनाक येवपाचें आवर्जून आनी जेवणाकूय येवपाचें महाप्रसाद आसता 8 दीस महाप्रसादाकूय येवपाचें आनी सगळ्यांनी हो बरो लाभ घेवपाचो फेरी बी बरी आसता देव बरें करूं जेवण पावरफूल जाला गर्दी खूब आसा नमस्कार संपूर्ण
गोमंतकीयांक श्री देव बोडगेश्वर जत्रोत्सवाच्यो शुभेच्छा. काल बोडगेश्वराचो 33वा वर्धापन दिन जालो. आज 91वा जत्रोत्सव साजरो जाता. दनपारां बरोबर 12 विधीवर पूजा अर्चा तेजी जाल्लेली आसा ब्राह्मणाद्वारे आणि नंतर आरती करून महाप्रसादाक आतां सुरवात जाल्या. जवळ जवळ हजारो भाविक ह्या महाप्रसादाचो लाभ घेता. दरवर्षी प्रमाणे यंदाही ह्या जत्रोत्सवाच्या निमित्तान सगळ्या भाविकांक उत्साह आसा. आणि ह्या बोडगेश्वराचें वैशिष्ट्य म्हणजे ह्या बोडगेश्वरा कडेन सगळ्या जाती धर्माचे लोक येता. हिंदू असो, मुसलमान असो, क्रिस्तांव असो, सगळे भाविक हांगा येवन आपले नवस अर्पण करतात. आणि जे लग्न झालेली बायलां आसा, चेडवां आसात, ती चेडवां लग्न जाल्या नंतर परत हांगा जात्रेक मुद्दामून येतात. कर्नाटकाचे लोक येतात, महाराष्ट्राचे लोक येतात, तसेच फॉरेनर येतात. सगळ्या ह्या बोडगेश्वराक नवसाचो बोडगेश्वर म्हणून संपूर्ण देशान प्रसिद्ध आसा. आणि ताका लागून लोक हांगा मुद्दामून येतात आणि लोक आपले नवस हांगा अर्पण करतात. लोक आपले गाराणे तेजेर समोर मांडटात आणि तांकां तेजी बरी प्रचिती येता. आणि ताका लागून वर्सानुवर्स ह्या जत्रोत्सवाचो उत्साह मोठ्यान वाडटा आणि मोठ्या संख्येन भाविक दर वर्सा हांगा येतात. विद्यार्थी वर्ग आसूनी, मागीर वेवसायीक आसूनी, धंदेवाईक आसूनी, सगळे लोक हांगा येवन आपले गाराणे व्यक्त करतात. तशें टॅक्सीवाले आसा ते हांगा नवीन गाडी घेना फुडें हांगा पयलीं येता. देवाच्या चरणी ती गाडी ताका चावी तेज्या पांया कडेन दवरतात आणि आपले नवस जे कितें आसा, आपले मागणे जे कितें आहा ते थंय तेजे मांडटात आणि तांकां तेजी बरी प्रचिती हांगा येयल्लेली आसा. तशेंच 40-50 वर्सां पयलीं वाट सोरू जे आसताले तांकां श्री देव बोडगेश्वर मार्गक्रमण करतालो, तांकां मार्ग दाखयतालो. तशेंच हांगा तेजी बरोबर 12 फेरी जाता संपूर्ण म्हापशा शहराक. तेन्ना सुरवातीच्या काळाक लोक आपले विडी पाव असे ताका दवरताले आणि दुसरे दिसा पळयत जाल्यार चमत्कार थंय ती विडी आनी पाव नासतालो. असो वेगळे वेगळे चमत्कार बोडगेश्वरान हांगा ह्या संपूर्ण गोंयान दाखयलेले आसात. आणि जो कितें हांगा लोक भावीक येता ते आनंदान उत्साहान हांगा येता. म्हाका ह्या माध्यमासून सगळ्या भाविकांक म्हाजी विनंती आसा की तेंच्यांनी व्यवस्थीत देवाचें दर्शन घेवचें, आपले जे कितें मागणें मांडचें आणि तांकां चमत्कार रोखडोच तांकां तेजो मेळटलो. ताका लागून शांततेन तेजें दर्शन घेवचें अशी म्हाजी कळकळीची सगळ्या भाविकांक विनंती आसा. धन्यवाद. जय बोडगेश्वर. श्री देव बोडगेश्वर आयज जत्रोत्सव ताका पयलीं हांव नमन करता. तशेंच आमची ग्रामदेवता शांतादुर्गा, आमचो देव बोडगेश्वर हो राखणदार एक आमचें जागृत देवस्थान. काल विधिवत वर्धापन दिन जाल्लो आहा आनी लोकांची उपस्थिती, भाविकांची उपस्थिती अपाट वाडलेली आहा. आयज जत्रोत्सव वार्षिक आनी लोकांनी मोठ्या संख्येन हांगा हजेरी लायिल्ली आहा. आतां 12 आमचे हे जात जे लोकांनी दर्शन घेवन आतां महानिवेद हांगा चालू जाल्लो आहा. हे एक अशें देवस्थान हांव आदी पासून पळयत येयला. म्हणजे हांगा शेतां लायताले आनी थंय वचून ते झाडां पोंदां वचून निवांत घेताले. हे जागृत देवस्थान आनी ह्या राखणदाराची म्हापशान बाबा सगळ्याक एक लोकांचेर एक हें आहा, फेरी जाता अशें जागृत. आनी देवा कडेन जे भावीक येतात आनी मना पासून जे कितें आपले जे गाराणी हांगा मांडटात आनी आपलो नवसय फेडपाक येतात आनी तेतून तांकां फळ मेळत आहा. आनी ताका त्या माध्यमांसून हांव पळयता आतां हे देवस्थान खूब वाडलेल्या सबंद गोंयसून तशें भायरसूनय इतर राज्यांसूनय हांगा भावीक येतात, दर्शन घेतात आनी जे आपले कितें हांगा सांगणी करतात जावं आपली जे कितें आपले घरांतले दुख्ख जावं कितें आसा ते सांगणी करून हांगा नवस हे करता आनी त्या प्रमाणे ते हेका फळ प्राप्त जाता. आनी हेका लागून दुसऱ्या वर्सा तो घोडिकेन येता म्हणून आयज आमकां हें दिसता वर्सान वर्स भावीक वाडत आहा. आनी ही जी सेवा आहा ती 3 दिसाची जात्रा आयज 10 दिसाचेर पावल्ली आहा. तरी अपाट हांगा गर्दी आसा.
म्हूण काडटात मरे हांव बरें केलें हांवेंच केलें काम केल्या बद्दल देव बरें करूं तुजें. हांव बोडगेश्वराच्या स्थळान आसा, महाप्रसाद वाडटा थंयसर, आनी हांगासर बरी उमेद येता म्हाका समाज सेवा करपाची कशी. आनी हांगासर कांय न्हू म्हणल्यार कालच्यान काल वर्धापन दीस जालो. आयज आमची जात्रा बोडगेश्वराची आनी 8 ते 10 दीस सुमार रिक्षा कार, टॅक्सी कार, टेम्पो कार, नुस्तेकार, भाजयेकार हे सगळे जाण हांगा महाप्रसाद हे करतात आनी हांगासर न चुकता सगळे आमचे म्हापशेकार भाव वाडपाक आसतात. आनी खरेंच बरें दिसता आनी म्हाका उमेद कशी भोगता सांगपाक म्हटल्यार खरेंच बरें दिसता. आनी हांगासर आमी आतां 1, 2, 3 कावंटर घातलेले आसा, तरी पण लोक म्हाका दिसता हजारांनी लाखांनी जेवन वयता दिसता म्हाका दिसता, लाखांनी ह्या 8-10 दिसाक. खरेंच बरें दिसता आनी आमचे सगळे म्हापशेकारूच भाव आसा सगळे. थँक्यू. हॅपी जात्रा म्हणले. हॅपी जात्रा. बरं आलो. जात्रा आणि सगळे लोक आणि सगळे आमचे लोक इतले जमलेले आसात आणि सगळ्यांक बरें देव आमचो आशिर्वाद दिता. आयज आमचे देव बोडगेश्वराची जात्रा आहा. माझे नाव नंदकिशोर विश्वनाथ शिरगांवकर. हांव म्हापसा रावतां.
आयज म्हाका तर जाले 30 वर्सां जाली हांव हांगासर देवाची सेवा करता, कमिटीनूय काम केलां आनी ही जी अलर्ट गर्दी जी आसा ही देवा खातीर लोक येता सगळे आनी आयज प्रत्येक जाण हांगा देवा कडेन भावीक जे आपले श्रद्धेन येतात आनी आपलो टायम काडून हांगासर येतात। आयज जो महानैवेद्य आहा ही जी हांगासर अलर्ट गर्दी जी जाली आहा ही सगळी येता ती देव बोडगेश्वराचे भक्ती खातीर येतात आनी हांगा थोडीशी गैरसोय जाता आसतली आमच्या कडेन, पूण त्या खातीर आमी सगळ्या व्यवस्थीत लोकांक धाडटा लायनीन आनी सगळ्यांची सेवा केल्ली हाका सर्वीस केल्लेली आहे। तेन्ना हांव सगळ्या भाविकां कडेन मागता की तेंच्यांनी व्यवस्थीत लायनीन येवचे, महाप्रसादाचो लाभ घेवचो। देव बरें। आतां हो कितलो लोक आसतलो आयज? आयच्या दिसा सादारण म्हाका दिसता 5 ते 7 हजार लोक जेवता आसतले आनी 200 वटेन ना, हेवटेन 3 कावंटर आसा, ते सायडीक आनी 3 कावंटर आसा हॉलाच्या भायले सायडीक। हय देवस्थानचे दावे सायडीक आनी हांगा भितर आमकां बसपाक जागो ना म्हणून आमी आतां हॉलान वेवस्था सगळ्या लोकांची केल्लेली आहा। फर्स्ट टायम गेला त्या सायडीक? ना, हें पयलीं वचून आसा पूण कितें जालें आतां ह्या वर्सा मातशी वेवस्था बरी चॉक वेवस्था केल्लेली आसा। आतां महाप्रसाद कितले दिसा? ही म्हाका दिसता 5 दीस पर्यंत आमची पुजा आसता पळय तो पर्यंत आसता। हय, तशे लोक आपले सगळे टायम काडून देवाची सेवा करपाक देवाच्या पांया कडेन येतात। बरं न्हू? खूब दिसांनी म्हणटा। सारको घ्या। हॅलो, म्हजें नांव सिद्धेश केणी, आमी म्हापशेचे। आज आमचे बोडगेश्वराची जात्रेचो पयलो दीस, काल वाडदिवस जालो। त्याच प्रमाणे हांगासर महाप्रसादाचो लाभ घेवपाक खुबशे म्हापशेकार आनी म्हापशा भायले लोक जमा जाल्ले आसा। तेन्ना हो महाप्रसाद 3-4 दीस चालूच आसतलो, तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आनी म्हापशेकारांनी हो प्रसादाचो लाभ घेवचो। जात्रा ही एक गोंयची एक अशी जात्रा आसा जे अख्खे गोंयभर आनी गोंया भायले वचून लोक हांगा देवाचे बोडगेश्वराचें दर्शन घेवंक येता। त्याच प्रमाणे हांगासर ह्या वर्सा आमचे म्हापशाची बोडगेश्वर कमिटीन एक बऱ्यापैकी सगळ्या लोकांची सोय केल्ली आसा। एंट्रन्साक म्हूण जेवणाची सोय म्हूण आनी फुलां भायर ती फुलां आनी केळी घेवन बसता तांकां बसून बरी सोय करून दिली। त्याच प्रमाणे ह्या वर्सा 2 जायंट व्हिलां बसून ते म्हापशा आय मीन कमिटीन घातलेली आसा। त्याच प्रमाणे आनी खुबशे एक्टिविटीज हांगा प्रोग्राम्स आसतले, संगीताचे म्हूण डान्स ल्हान भुरग्यां खातीर प्रोग्राम अरेंज करून दिल्ले आसा। त्या प्रमाणे हांगासर एक वेवस्थीत ह्या फावटी कमिटीन वेवस्थीत सगळें करून हांगासर दवरला। तेन्ना सगळ्यांनी ही जात्रेचो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांचे बोडगेश्वराचे आमच्या देवाचें दर्शन घेवचें। देव बरें करूं।